तुका स्वागत करता. बापा तुका हांव अर्घा दिता. मोनांत म्हज्या तुका स्वागत करता. बापा तुका हांव अर्घा दिता. मोनांत म्हज्या तुका स्वागत करता. म्हाका जाय तूं बापा, म्हाका पाव तूं बापा. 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 जेजू तुका हांव अर्घा दिता. काळजांत म्हज्या तुका स्वागत करता. जेजू तुका हांव अर्घा दिता. काळजांत म्हज्या तुका स्वागत करता. जेजू तुका हांव अर्घा दिता. काळजांत म्हज्या तुका स्वागत करता. जेजू तुका हांव अर्घा दिता. काळजांत म्हज्या तुका स्वागत करता. म्हजो राय तूं जेजू, म्हाका जाय तूं जेजू. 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 आत्म्या तुका हांव अर्घा दिता. कुडींत म्हज्या तुका स्वागत करता. आत्म्या तुका हांव अर्घा दिता. कुडींत म्हज्या तुका स्वागत करता. आत्म्या तुका हांव अर्घा दिता. कुडींत म्हज्या तुका स्वागत करता. आत्म्या तुका हांव अर्घा दिता. कुडींत म्हज्या तुका स्वागत करता. म्हाका जाय तूं आत्म्या, म्हाका राख तूं आत्म्या. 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 म्हाका जाय तूं बापा, म्हाका पाव तूं बापा. म्हजो राय तूं जेजू, म्हाका जाय तूं जेजू.
साय तूं आज्ञा म्हाका राख तूं आज्ञा आमचे कुडीचे दोळे आमी धांपी आनी आत्मीक दोळे आमी उक्ते दवरया. आत्मीक दोळ्यांनी जेजूक तुमच्या मुखार हाडा. संसार म्हाका पळोवचो ना, तुमी म्हाका पळयतल्यात. न्ही तुमच्या कुडीच्या दोळ्याच्या दिश्टीन, आत्मीक दोळ्याच्या दिश्टीन जेजूक पळया. तो तुमचे सवय आसा, तो तुमचे सांगाता आसा, तो तुमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत तुमचे सवय आसा. देखून जेजू कडेन आमचो आत्मीक संबंध, जेजू कडेन आमचो मोगाचो संबंध, जेजू सवय आमी दैविक उजवाडांत आसा, दैविक कृपेंत आसा, दैविक मोगांत आसा, दैविक सक्तेंत आसा. देखून आमी अनाथ न्ही, आमी एकसुरी न्ही. जेजूस तुझे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसा एक मजतदार जावन, पाराक्लीत जावन, तुजो आनी म्हजो आमचो जिनेस सांगाती जावन पवित्र आत्म्या रुपार तो आमचे सवय आसा. हें सत मानून घेवन जेजू मुखार भावार्थान, बरोशान, पातयेनेन, परत्या मोगान बस. तुजे आत्मीक दोळे उक्ते दवर, पूण कुडीचे दोळे धांपून बस जेजू मुखार. म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा, म्हजो मजतदार म्हजे सवय आसा. म्हाका राखचो, सांबाळचो, चलोवचो. म्हजो समी सडवंदार म्हजे सवय आसा. त्या जेजूक सांगाता घेवन आमी आसा. खरेंच त्याचो मोग करून आमी आसा. त्याचे उतार ऐकून स्वीकार करून सत मानून आमी आसा. थोमासाक जेजू म्हळें, तुवें पळयलें देखून, तुवें म्हाका आपडलें देखून तूं सत मानताय न्ही. पळय नासतना सत मानता ती कितलें भागी. म्हणजे कोणें पवित्र आत्म्याक आपणायलां. पवित्र आत्म्याचे एकवटांत कोण आसात ती दोळ्यांनी पळोवंक कुशी वरिनात. काळजाच्या गुंड्यांत जेजूक कान घेवन ती आसात. जेजू तांच्या सवय आसा म्हणल्यार सत मानून ती आसात. म्हजो जेजू म्हाका सोडिना सांडिना म्हणलें तें सत मानून घेवन आसात. तेणे जाय की भागी. देखून आज जेजू परत तुका आनी म्हाका आमकां विचारता, तुम्ही म्हजो मोग करतात वय तर म्हजे उपादेश तुम्ही पाळटल्यात. हांव बापा लागीं मागतलो आनी एक मजतदार तो तुमकां दितलो. तो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो. संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका वळखना आनी पळयना. तुमी ताका घेतल्यात कित्याक तुमी ताका वळखातात आनी तो तुमचे सवय सदां काळ आसतलो. कितले वर्तें भाग तुझे आनी म्हजे आमच्या सर्वांचे. तुवें त्याच पवित्र आत्म्याक दैत दिवच्या पवित्र आत्म्याक, जिवीत दिवच्या पवित्र आत्म्याक, तुका आनी म्हाका आमकां सता नितीच्या वाटेन चलोवच्या पवित्र आत्म्याक, बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत तुवें आनी हांवें आसच्याक तसो पवित्र आत्मा आमचें तें आसा म्हणलें सत मानून घेवया.
आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गींच्या देवान ये म्हणून ह्या घडये, सदांच आमच्या समय रावूंक ये म्हणून ह्या घडये, पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सदांच जियोंक तसो पवित्र आत्मा मजतदार. आमी जसो मोग करता वय देखून तसो पवित्र आत्मा आमकां सदांच काल सांगात दिवंक ह्या घडी आमच्या ते हर एकल्या थंय येवं दी म्हणून, येवन रावन बिडार करून दी म्हणून आमी पवित्र आत्म्याक आवंडेवन आशेवन लालेवन तानेवन बुखेवन हें गीत आमी गावया. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये. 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 सुरवेर तावन रूपा दादले, मनशाक तुवे रूपीत केले. सुरवेर तावन रूपा दादले, मनशाक तुवे रूपीत केले. तो बापाच्या आत्म्या देतो बळ म्हज्या आत्म्या. तो बापाच्या आज्ञा देतो बळ म्हज्या आत्म्या. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये. दैवेक शब्द जावन आसलो, शब्दाच्या सक्तेन संसार असलो. दैविक शब्द जावन आसलो, शब्दाचे सत्य संसार असलो. येतो कृपेच्या आत्म्या भरतो देण्यानी वर्त्या. येतो कृपेच्या आत्म्या भरतो देण्याने वर्त्या. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये. आत्म्या देवाच्या, आत्म्या बापाच्या, आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये.
मोगाचो बांद तुवें बांदलोय सर्गेचो वैभव तुवें जोडलोय मोगाचो बांद तुवें बांदलोय सर्गेचो वैभव तुवें जोडलोय तू मोगाच्या भर तू मग मुझ्या काळजा तू मोगाच्या भर तू मग मुझ्या काळजा आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये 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 आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये आत्म्या सर्गीच्या देवोनुये परत आमचे आत्मीक दोळे उक्ते दवरया आमच्या कुडीचे दोळे दांपून आयकोवया देव म्हळ्यार मोग म्हणटा देवाचे उतार आणि मोगा रुपार असल्या देवान ताचो खरो मोग पवित्र आत्म्या रुपार आमच्या काळजांत वतला म्हणटा सांत पाऊल देखून हांगा आसल्या जण एकल्याच्या आणि प्रत्येक तरान कोण काजारी बेसांत आसात गोबायलांच्या काळजांत ह्या घडये तस दैवीक मोग पवित्र आत्म्या रुपात देवानी येऊन दी म्हणून आम्ही मागोंक वेता वय बापा तुवें दादल्याक आनी स्त्रियेक तुज्या सारक्याचे आनी स्वरुपाचे रचलाय दादल्यान एक सुरे आसचे सारखे न्ही म्हूण तुजें उतार सांगता तुवेंच दादल्याक सांगातेन जावन स्त्रियेक रचलें लग्न अभ्यासांत एकवटलेले हांगा आयिल्ले आस दादल्यांचेर आनी स्त्रियांचेर तुजो आशिर्वाद घाल बापा पवित्र आत्म्या रुपार तुजो खरो मोग तांच्या काळजांत ह्या घडये भर जेजू जसो तुवें आमचो मोग केलाय तसो ताणें एकामेकाचो निमान श्वास पर्यंत मोग करूंक तांच्या काळजांनी येवन बिडार कर जेजू खाजराच्या त्या लग्नाच्या अभ्यासा दिसा तुज्या समोर तांणी दिल्ली ती भास तांच्या उगडासाक हाड जेजू सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत एकामेकाच्या गरजांत तूं सदांच विश्वासी रावतले म्हणलें तें उतार ह्या घडये तांचे तें तूं दिल्ली ती भास पाळूंक ताका आदार आशिर्वाद करपा जावन ये जेजू कितें तांच्या काजारी जिवितांत घडलां तर तें विसरून बगसून परत नव्या जिविताक वाट तांकां उक्ती कर जेजू आज परत तुझ्या उतरा मुखांत तांकां तूं कळीत कर जेजू प्रत्येक तरान दादल्याक स्त्री जावन आसा म्हूण हाडाचें हाड ती मांसाचें मांस ती तुज्या हातांनीच तुवें तिका रुपीत केल्ली दादल्याची भोर ती तुवें तिका नारी केली आनी दादल्याक तुवें दिवन सांगातीन ताका केली आज तांचो मोग तूं वाडय आनी सडय जेजू हांगा आसला सर घोव बायलां मदें आसलो तो मोग
ती दोघां हांगा नात तरी कोण हांगा आसात ती आज घरा फाटी वेताना हांगात तो मोग व्हरून कोण घरा आसात त्या दादल्याक गी या त्या स्त्रीक तो खरो मोग दाखोवंक तूं तांकां तांच्या सांगत राव जेजू. आणि आज तो त्या मोगाचो अनुभव वर्त्या रितीन तांकां जावंक तूं शिकयजेस. तो मोग दाखोवंक तूं तांकां शिकयजेस. त्या मोगांत रावंक तूं तांकां शिकयजेस. देखून तुजें उतार कितें सांगता तेंच सदां परत आमी आयकूंक कशी व्हरता. आसताव न्हू तुजो मोग तांणी आपणाव न्हू. तुजो मोग एकामेकां वांटून घेवंक आनी तांच्या कुटुंबा जिवितांत लग्न अभ्यासतांनी तिर करूंक घट करूंक कितें तो मोग उणो आसा तो आज भरती करजेस. आनी परत एकामेकाच्या सुखा दुखांत एकामेकाच्या पिड्यांत आनी तशेंच भलायकेंत एकामेकाच्या सरगरजांत वय तुका सांगाता घेवन तुझ्या एकवटान तांणी दोगांनी सांगाता येवन तीन दोरी आनी बांधलेली कशी एक दोरी जावन घट जाता त्या भाशेन तांचे कुटुंबा जिवीत तुझ्या विशेष आशिर्वादांनी भर म्हणून परत जे कितें तूं खुशी व्हरता तें आयकूंक आमी खुशी व्हरता समी तें आमकां कळीत कर म्हणून ह्या घडी आमी मागता. वय जेजू तुवें घाल्ली ती म्होरू जे देवान जोडिलां मनशान मोडचें न्हय म्हणलें तें उतार. जें तुवें घट केलां कोणें सडील करचें न्हय म्हणलें तें उतार. जें तुवें बांदलां तें कोणेंच कश्ट लावचें न्हय म्हणलें उतार. जें कितें तुवें आशिर्वादीत केलां कोणेंच मोदें येवंक नजो म्हणलें तें उतार. ह्या घडी हांगा आसलेल्या सर दादल्यांक आनी स्त्रियांक परत तुज्या कृपेन भर म्हणून आनी तुजें उतार कितें सांगता तें तांकां परत उगडासाक हाड म्हणून ह्या घडी तुजें उतार आयकूंक आमी खुशी व्हरता. ह्या कंतारा मुखांत आशय नाका तूं पेल्याच्या स्त्रियेक ह्या लब्धा नाका तूं तिच्या सभायेक पूण तुका देवान दिल्ली देवान विसरून काडलेली हाडाचें हाड मांसाचें मांस देवाच्या हातान तुका म्हणून तयार केल्ली तुजी बोरकांड तुका सांगातेन केल्ली त्यास देवान दिल्ल्या स्त्रियेक अर्गां पटय. देवान तुका दिल्ल्या जिने सांगातीनेक देवाक अर्गां दी आनी त्या मोगांत रावंक खुशी व्हर आज जावन अखेर पर्यंत. तूं पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नाका तूं तिच्या सभाये अशें नाका तूं पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नाका तूं तिच्या सभाये. हाडाचें हाडती मांसाचें मांसती देवाच्या हातान रुपीती जाल्ली. हाडाचें हाडती मांसाचें मांसती देवाच्या हातान रुपीती जाल्ली. दादल्याची बोरती नारी ती जाली दादल्याची बोरती नारी ती जाली. देवान तिका दादल्याक सांगातीन केली देवान तिका दादल्याक
सांगातीन केली अशें नाका तूं पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नाका तूं तिच्या सोभाये अशें नाका तूं पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नाका तूं तिच्या सोभाये आवय बापायक सांडून स्त्री एक संगी घेवन एकवटा दादलो स्त्रिये थंय एक जावं आवय बापायक सांडून स्त्री एक संगी घेवन एकवटा दादलो स्त्रिये थंय एक जावं देवान जें जोडलां कोणेच मोडचें न्हय देवान जें जोडलां कोणेच मोडचें न्हय तिचे भायर दादल्या कोणाय घेवचें न्हय तिचे भायर दादल्या कोणाय घेवचें न्हय अशें नाका तूं पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नाका तूं तिच्या सोभाये अशें नाका तूं पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नाका तूं तिच्या सोभाये देवाचो मोगती देवाचें रूप ती संगी रावूंक तुका देवान ती दिल्ली देवाचो मोगती देवाचें रूप ती संगी रावूंक तुका देवान ती दिल्ली देवान तुका दिल्ल्या जिने सांगातीने देवान तुका दिल्ल्या जिने सांगातीने अर्गा पाठय देवा त्यावर त्या धेन्या अर्गा पाठय देवा त्यावर त्या धेन्या अशें नाका तूं पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नाका तूं तिच्या सोभाये अशें नाका तूं पेल्याच्या स्त्रिये लब्ध नाका तूं तिच्या सोभाये आयच्या दिसांक असले सर दादले आनी स्त्रियो तुमच्या तुमच्या काळजांनी जेजूक तुम्ही आज घेतात तर तुमच्या एकामेकाचो मोगी सडटलो वाडटलो आनी दोडटो जातलो देवाचो मोग तुम्ही आज आपणायलो तर तुमच्या काळजांनी तुमच्या कुटुंबा जिवेत लग्ना जिवेत वर्त्या दादोसकायेचें जातलें आनी तेन्ना तुमच्या एका गरजांत पावोवंक तुमकां जेजून बसयलेलो प्रेरक आत्मा पवित्र आत्मा मजतदार पाराक्लीट तुमकां एकवटायतलो आनी सांगाता दवरतलो देखून आज तुमचो मोग वाडा जाय सड्या जाय तर तुमी दोगांयनी जेजूचो पयले चड मोग करीस
तुम्ही दोगांयनी जिसो चड आनी चड मोग करतना आज हांगासर जायतीं कुटुंबां आसात. आवय बापाय भुरगीं सांगात आसात जेजूच्या मोगांत. मातने तांचो मोग एकामेका थंय वाडला आनी चडला. तांचो एकवट घट जाला. तांच्या कुटुंबांनी घरांनी शांती समाधान चडला आनी वाडला. आज तांच्या हर एका गरजांत देव तांकां पावता. मात्र न्ही आनी चड आनी चड देवाच्या मोगांत रावंक देव तांकां वाट दाखयता. हांगासरल्या देवोत कुटुंबांक आवयांक बापायांक तशेंच तांच्या भुरग्यांक सांगाता पळोवचें हें भाग. आनी तांचे बरी तुमची हेरांची कुटुंबां जशें जायचें म्हणून जेजू कडेन आज प्रत्येक तरान मागा. सोडदोड दया माया कालतेपण ल्हानविकाय ना म्हजो त्याग म्हजो सॅक्रिफीस ना हांवें गेजे हांवें दिसय म्हणलो मनोभाव न्ही हेरांनी करी जाय न्ही हांवें करी जाय म्हणल्यार चिंता. म्हाका कस जालें म्हणनी हांवें हेरांक शांती समाधान संतोष उल्हास दादोस काय जोड दिजे म्हणलें योजन आज जेजू मुखार दवरा. जशें जेजून आमचो मोग केलो तसो आमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हणून तो आज तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता. इवन ह्या घडी तसो जेजू तुजो म्हजो स्वामी म्हणून स्वीकार करा. जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, जीव दिल्लो मोग केल्लो एकलोच म्हजो धनी म्हणून पयलें जेजूक वळखा, जेजूक सतमाना, जेजू मोग करा आनी पळया तुमचें जिवीत कितलें शांती समाधानाचें मोगा मायपासाचें आशिर्वादांनी भरलेलें जातलें म्हणल्यार तुमकां कळटलें. सगळीं आमी उबे रावया. हें गायन करतना तुमचो मोग जेजू तें आसलो वाडो आनी चडो दोडतो जावं. कितें तुमी गायतात तें खरेंच तुमी सतमाना. वय जेजू म्हजो स्वामी, जेजू म्हजो धनी, ताणें म्हजो वर्तो मोग केलो हांवें ताजो मोग करूंक जाय. तेन्ना ताणें बसलेलो मजतदार म्हाका सदां काळ सांगात दितलो आनी मजतदार म्हाका आसा तर कांयच म्हाका उणें ना. हर एका म्हज्या गरजांत पावतलो म्हणलें समजून ह्या घडये स तुमच्या गरजां खातीर तुमच्या काळजांत मनात कुणीतात्म्यान जेजूक स्वागत करा आनी पवित्र आत्म्याक ताणें येवन आशेवन जेजू कडेन सांगा जेजू तूं बसलेलो तो मजतदार पवित्र आत्मा म्हाका दी जेजू म्हणून जेजू कडेन मागा. Somi Jesu Mosodoni Jesu Mososomi Jesu Mosodoni Jesu Mososomi Jesu Mosodoni dillo jiv dillo sadas muzo poskello dillo jiv dillo sadas muzo poskello mog dillo jiv dillo sadas muzo poskello dillo jiv dillo sadas muzo poskello eklos muzo somi eklos muzo somi Mozo Jesu, Mozo Jesu, Mozo Jesu, Mozo Jesu, Mozo Somi, Mozo Somi, Mozo Somi, Mozo Somi, Mozo Jesu, Mozo Jesu, Mozo Jesu, Mozo Jesu, Mozo Somi, Mozo Somi,
Mozo somi, mozo somi. Mozo gowli, Jesu mozo sauli, Jesu mozo gowli, Jesu moji sauli, Jesu mozo gowli, Jesu moji sauli. Jesu mozo gowli, Jesu moji sauli. Dillo bol dillo sadasmaka samballo. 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 Eklos mozo dhuni, Eklos mozo dhuni. mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. Mozo is there, Jesu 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 mozo is there. Jesu mozo is there, Jesu mozo is there. Judillo shwas dillo makata cherum dillo. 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 Eklos mozo somi, Eklos mozo somi. mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. Mozo is wise, Jesu mozo is dies, Jesu mozo is wise, Jesu mozo is dies, Jesu mozo is wise, Jesu mozo is dies, Jesu mozo is wise, Jesu mozo
म्हाका तासो शीस केल्लो खून केल्लो बरो केल्लो म्हाका तासो शीस केल्लो गुण केल्लो बरो केल्लो म्हाका तासो शीस केल्लो खून केल्लो बरो केल्लो म्हाका तासो शीस केल्लो एकलोच म्हजो धनी एकलोच म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी म्हजो स्वामी हात जोडून दोळे धांपून जेजू कडेन मागा कोणाक मध्ये हाडी नाका जेजू शिवाय दुसऱ्यांचो आसरो सोदी नाका मनशांच्या हातांत पडा नाकात भाव बहिण्यानो देवाच्या हातांत पडा जेजूचे उतर परत उगडासा काडा म्हजो मोग करून म्हणजे उपादेश तुम्ही पाळशात जाल्यार म्हजो बाप तुमचो मोग करतलो हांवूय तुमचो मोग करतलो आनी हांव आनी बाप दोगी येवन तुजे थंय आमी बिडार करतले हांव म्हळें हे भाग जोडा हे भाग आयच्या दिसा जोडा जसो मोग केल्ल्या वरवीं ताजे उपादेश पडलेल्या वरवीं बापूय तुजो मोग करता मात्र न्ही बाप आनी पूत दोगी येवन मजतदाराक सांगाता घेवन पवित्र आत्म्या रुपार तुजे थंय येवन बिडार करतात तेन्ना सगळें तस पळयता तस पळोवन घेता तुवें कांयच खंयच्याची चिंता करची गरज ना मजतदार तो पाराकले तो तुवें आपयल्यार पुरो तुवें सांगल्यार पुरो तुवें चिंतल्यार पुरो तुवें ताजो आदार मागल्यार पुरो त्याच घडी त्याच घडये तो तुज्या कुमकेक येता कुमोकदार तो मजतदार तो पाराकले तो ह्या घडी जेजू कडेन कितें सांगूंक जाय कितें मागूंक जाय तुमी मागा मौनपणी पूण भावार्थान मागा उलया जेजू कडेन मौनपणी उलया जेजू हांव म्हजे कश्ट घेवन आयला म्हजी कंत घेवन आयला म्हजी बेजाराय घेवन आयला म्हजी पिडा काण येवन आयल्या म्हजे कुटुंबांतले कश्ट काण येवन कुटुंबांत झगडे कुटुंबांत राग हगे मसूर जिद्द पारीकपण कुसाडाय मसूर कुटुंबांत ना मोग या खंयचोय खाळोक तुमकां दोसता जाल्यार जेजूक सांगा वय जेजू ये उजवाड जावन ये ह्या देवसारांनी येवन घोवा बायलां मध्ये कितें द्वेष राग हगे अहंकार गर्व दुबाव कितें घाला तर यस घडये जेजू ये जेजू तूं ये मोग जावन आवय बापाय तुका वळखता जेजू पूण भुरगीं तुज्या हातान पयस गेल्या तर सैतानान तांकां पयस करून हांगा आसलेल्या आवय बापायक खंतीत बेजारान घाला तर जेजू त्या सैतानाक बंद्यान घाल आनी तुज्या हातान पयस गेल्या त्या भुरग्यांक तूं फाटी हाड जेजू तुझ्या मोगाचो अनुभव हांगा आसलेल्या सर्वांक तूं दी जेजू ह्याच घडये सर्वांक तुज्या आशिर्वादांनी भर जेजू तुझी कृपा तांचे ते वाळोवन दी जेजू आमी खरेंच तुका सत मानता देखून सत मानतले आनी घेवचो आसा त्या पवित्र आत्म्या विशीं तुवें सांगलें ते ह्या घडये यस घडये तुका सत मानलेल्या वरी पवित्र आत्म्याचें ध्यान कोणाक तें लाभोंक ना यस घडये तांकां ते फावो जावन दी जेजू काळजा मोगान भरोवन दीत पेटोवन दीत मन शांती समाधानान भरोवन दीत जेजू हांगा आसल्या जण एकल्या ते येवन बेडार कर जेजू
सगळे आम्ही दिंबी घाली आणि सांगया ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका कांय जेजूक सांगाता येवंक रावंक ह्या घडी हात जोडून कलतेपणी भक्तीपणी ताका स्वागत करा हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसतना नाका म्हाका कांय आत्मा म्हजो जेजू पयस पावल्लो पण आज तुका तानेला तुका बुकेला तुका आशेला देखून आज तुझ्या मोगांत रावूंक कुशी व्हरता देखून ये जेजू जण एकल्याच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत कुटुंबांत तांच्या वावरांत तांच्या पिडे शिड्यांत तांच्या सर घरजांत ह्या घडये ये जेजू आमच्या सवय हर एकल्या सवय बेडार करूंक मजतदार जावन पाराक्लेस जावन पवित्र आत्मो जावन आमकां जण एकल्या जिणे सांगाती जावन ये जेजू आणि आमच्या ते येवन बेडार कर जेजू जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तो संगी आसतना नाका म्हाका कांय हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तो संगी आसतना नाका म्हाका कांय Mozo, Jesu pois Paulo, patkan modo, tuka visangelo. Mozo, Jesu pois Paulo, patkan modo, tuka visangelo. Tujhe kurpe, tujhe daye. तुझे कई सोमिया पाटी पतलो तुझे कृपे तुझे दये तुझे कई सोमिया पाटी पतलो ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तो संगी आसतना नाका म्हाका कांय ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तो संगी आसतना नाका म्हाका कांय संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळो थकलो संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून सोदून हांव सगळो थकलो हांव ताणिल्लो हांव भुकेल्लो मोगान तुज्या दोषी जालो हांव ताणिल्लो हांव भुकेल्लो मोगान तुज्या दोषी जालो हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तो संगी आसतना नाका म्हाका कांय हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तो संगी आसतना नाका म्हाका कांय तो संगी आसतना नाका म्हाका कांय तो संगी आसतना नाका म्हाका कांय जेजू आमचे सवय आसा भिये नाकात सदां काळ तो आसा म्हण ताणें धैर्य दिला
तो तुका सांडिना सोडिना म्हूण ताणें सत उगडापें केला. आवय सांडीत बापूय सांडीत हांव तुमकां सांडचो ना म्हणा. ते जेजूच्या मोगांत ताच्या एकवटान ताच्या उजवाडान ताच्या करपेन वय ताच्या संगी रावूं खुशी वरा आनी आशिर्वाद जोडा. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आनी कोणाचो उगडास कान हांगा सजीवच्या पांयां तुमी मागलें तांचेर आनी सर तुमच्या गरजांचेर आनी त्या सवांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वसोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार